आयच्या माणकामध्ये कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार एक खोडेगांव तियात्र संगीतकार तुमच्या मुखार हाडूंक सोदता. तो जावन आसा आंतोनियो दामासियान दिनीस. हाणें पालकाचेर जायतीं नामनां मेळयल्यां. तुमी ताका वळखतात दिनीस मिस्त्री ह्या नांवान. गांवांत कोलवा आनीक तियात्र वाचता वाचता फाटलीं 50 वर्सां 1965 वर्साक ताणें तियात्रांक वेंग मारलें. त्या आदीं तोय संगीत वाचतालो, पूण ह्या फाटल्या 50 वर्सांक ताणें पालक गाजयला आनीक पालकाचेर नवे नवे कलाकारांक ताणें उर्बा दिल्या, ह्या संगीताची साथ दिल्या. बरीं बरीं कांतारां ताणें कंपोज म्युजीक करून तीं लोकां मुखार हाडल्यांत आनीक नवे नवे म्युजिशियनूय ताणें तयार केल्यात. आमच्या फाटल्यान थोडीं भुरगीं आसात, तांकांय ताणें म्युजीक संगीत शिकयलां. तर मिस्त्री, आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळींत तुका माई मोगाचो आनीक उर्बेवरींत येवकार दिता आसतनाच तुज्या जिवितांत तुवें जायते संगीताचो वावर केला, त्या पासत हांव तुका आदींच फुडें परबीं भेटयतां. आनीक हे कार्यावळीक सुरवात करता आसतनाच मागता तुज्या तोंडांतल्यान उतर काडिनासतना एक संगीताचो ट्रम्पेट वाजोवंक जायते त्रास पडटात. ट्रम्पेट प्रॅक्टीस करतली इजी जाता, पूण शिंकता सो मातशें त्रास जाता. आनीक त्रास काडल्या उपरांत बळो बरो फळ मेळटा. हय, आयज कितले सुमार तुवें तियात्र वाजयलें आसतलें? तियात्र मातशें आतां एबव 4,000. 4,000 वयर तियात्र जालें. तर 4,000 वयर तियात्र वाजयता आसतनाच म्हाका दिसता तुका आदले जायते सर्गेस्त जायते तियात्रीस मेळ्ळे आसतले. सियाल मॅरीज, किट बॉक्सर ते मेळ्ळे पयले. हांव पयलीं दुसरी बँड वाजतालो. म्हाजे हांवें मगे बँड फॉर्म केला 1984. हांव 84 सो हांवें मगे ग्रूप केला आनी म्हाजी हांव ट्रम्पेट वाजो लागलो. पयलीं हांव वायलीन आनी बँजो वाजतालो. तियात्रां वायलीन वाजतालो आनी बँजो वाजतालो. नॉनस्टॉप हे तियात्र आनी मागीर फोकलोर आनी सगळे डायरेक्टर हांव दिलो. आनी तियात्र आमगे पयलोच हांवें बँड फॉर्म करून एडवोकेट मायक मेहता तियात्र हाजिल्लो हालो डॅडी. म्हाजे उपरांत होत आमगे पुजारी रॉड्रिग्स आश्रम म्युजीक बरयलें तेगे तेगेलो हाजिल्लो आनी ते म्हाजे उपरांत म्हाका घालपा वयलो. घाल टूर मान येयलो. म्हाजी हांव जायत जाणां हाजिल्लो. मिलाग्रेस द चांदोर, पॅट्रिक दोराद, म्हाजी मदें सांगता तुका म्हणजे फिलीप आल्मेदा, कॅनी फॅन्स, डॉमिनीक कारवाल्यो, म्हाजी रोज फॅन, मारियो मिनेझीस, अनिल ऑलका, पास्कुआल रॉड्रिग्स आनी एक तुगेलो मारियो मिनेझीस. हांवें उणें 5 वर्सां काम केलो. म्हणटच तुवें सगळ्यांचेर तुजो हात भोंवडावन काडला आनीक सगळे कांतोरीच तुका मेळत आसतले. कित्याक हे तियात्र म्हटलें काय ना, हो आर्टिस्ट आयज हांगा आसल्यार फाल्यां थंय आसता, म्हणटच तुवें सगळ्यांची कांतारां वाजल्यान. म्हाका दिसता मिस्त्री, ह्या खिणांत आमी तुज्या ह्या तरणाट्या भुरग्यांचो जो जीं तुजी स्टुडंट्स आसात, जीं तुज्या लागच्यान शिकतात, तांचो एक धाकटोसो खीण तुज्या सांगाताक आमी पळोवया आनी कार्यावळ मुखार व्हरूया. Thank you.
आताच आम्ही दिनेश मिस्त्री सांगता या तेगाय भुरग्यांनी एक बरोसो पीस वाजयला तो आम्ही ऐकला. ताची ती स्टुडंट्स ताच्या लक्षात ती संगीत शिकतात म्हणटच ह्या खिणांत तांकां ह्या संगीतांतल्यान कितें मेवलां आनीक ह्या तांचो फुडार कितें हाचेर आमी थोडे बहुत जाण जावं घेवया. बाय तुमी केन्ना सावन हें म्युजीक शिकतात? हांव 4 वर्सांनी शिकता. 4 वर्सां जालीं. तुवें 2 वर्सां जालीं. तर ह्या काळा मदे तुमी कितें शिकल्यात? कशें बरोवपाक. बरोवपाक सोल्फेज. आनी तूं? सोल्फेज सेम. सेम. आनी कितें शिकला? नोट्स बरोवपाक, मागीर कांतरां कंपोज करून. तूं? बरोवपाक शिकलां, वाजोवपाक आनी नोट्स रेकॉग्नायज करून बी शिकलां. आनी हें तुमकां हें संगीत शिकता तातूंतल्यान शिकता आसतना तुमकां बरें दिसता? हय. तो बरे भाशेन तुमकां शिकयता? आनीक रोखडेंच समजता? हय. तर फुडाराक तुमकां ह्या संगीताचो खंय फायदो जातलो? टिचर जावन तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक, इस्कलांक. इस्कलांक शिकोवपाक. तियात्र वाजोवपाक मेळटा. म्हणटच तुमची तयारी आसा तियात्रय वाजोवपाची. तुमचो मिस्त्री तियात्र वाजयता म्हणटच तुमकां जरूर लागतलो. हां, हांव तुमकां वडे अशें म्हणता. देव बरें करूं. दिनेश मिस्त्री, तुझ्या लक्षान जी भुरगीं शिकतात ताचे आमी थोडे अनुभव आतांच आयकून घेतल्यात. तांची तयारी आसा की जे भाशेन तूं तियात्रांनी वाचता तेच भाशेन तांकांय दिसता की आमी तियात्रांनी वाचचें. तर ह्या भुरग्यांक शिकोवंक तुका सोंपेपणी जाता? ती तांची खुशी आसता शिकोवंक? तें खुशी आसा, पूण तें तितलें क्वेश्चन कंप्लीट जावपाक जाय तेंगेलें. आतां तेंकां हांवें जायत शिकयलां, ट्रान्सपोजिशन शिकयलां, सोल्फेज शिकयल्या. ते ती सोल्फेज शिकिल्ले शिवाय तेंकां हांवें वायलीन दिलें ना. तें कंप्लीट जातरी तेंकां हांवें वायलीन दिलां आनी ती फस्ट ग्रेड पोजिशन करताय. आनी पयलीं तेमी आतां तेंकां कितें घराचें तें हांवें तेंकां ट्रान्सपोजिशन करपाक फ्रॉम 1 की 2 एनदर एक की दुसरी की कितको हें करपाक जाय ट्रान्सपोज करपाक तें सगळें हांवें तेंकां पयलीं दाखयलां आनी म्हाजे उपरांत तेंकां वायलीन दिलें. हय, म्हणटच तुज्या तुवें तांकां नोटीस केलां आसतलें की तांची कॅपेसिटी ती कितली पासून फुडें वचोंक शिकतली. हय, बरी पिकअप करताय. पिकअप करताय. हय, म्हणटच म्हाका दिसता म्हाका फ्युचर आसा तेंकां बरो. आनी तेंकां फोल्डींग बा तेंकां दाखयता केस धरपाक जाय तें वायलीन. आनी कितलीं सुमार भुरगीं तुज्या लक्षान शिकतात? आतां आहाय अबावट 20 सुमार आहाय. 20 भुरगीं. आनीक याद हीं कितलीं भुरगीं तुज्या लक्षान शिकोवन फुडें गेलीं? तीं आतां दोग जाण भुरगीं वायलीन शिकोवन हॉटेलां आज लागलीं. हॉटेलान आनी एकलो त्रांबेट आजता तेका कोणेंच शिकोवन तो त्रांबेट आज लागलो. एकलो मेकराय म्हणलो भुरगो कोलवाचो. आनी आनी 3 ट्रांपेटर तयार केले ते लागतले म्हाका. आनी ते खुशाल आसात? ते खुशाल आहाय. ते म्हणटच तुवें तुजो आशिर्वाद तांकां बरे भाशेन दिला आनी ते बरी वाट चलतात. आमी मातशे फुडें या आनीक तुजे आनीक जायते अनुभव आमच्या ऑडियन्सा मुखार दवरूया. संगीतकाराची मुलाखत घेवप तितलें सोंपें न्हय, कारण ताका सगळें आमी उगडास करून दिवचे पडटात. कारण तो इतलो संगीतांत मिसळ जाल्लो आसता की ताच्या बरोबर जें कितें आसता ताचोय तो सगळें विसरून येता. तर मिस्त्री, तुज्या सांगाताक आदीं संगीत वाजोवंक कोण कोण आसताले ताचो तुका उगडास आसा? केजी मारलो, केजी केजी तो आनी हांव 2 ट्रांपेट आयताले, फस्ट आनी 2nd ट्रांपेट. म्हाजी पेद सांतन आसोलना आनी केजी म्हणटो फ्रॉम सांगे. आनी एकलो आसलो सामाणदे पाकलो म्हूण तो आजता म्हाजो जाणटो मनीस तो आजतालो. म्हाजी जायत जाणां आतां आमी आजताय. आतां म्हजे बराबर आजपी पयली स्टार्टिंग आहा आंतन महाराज. आंतन महाराज आयता म्हजे बराबर. म्हाजी ड्रामार आमी गेलो पयलो ड्रामार आंतन पेरेरा म्हणटा
नावेलीं जो तो स्टार्टींग तो आयतालो म्हाजे जायते जाणां नाजिल्ले म्हाका आतां तो बरो उगडो आसना जायते जाण. आनी आतां तुजे सांगात कोण वाजता? आतां मगे एकलो मिनीन म्हाका दिता फ्रॉम बेतूल बेतलांतलो आनी दुसरो ड्रामर सांतान पेरेरा म्हूण कळेचो आनी ऑर्गन आयता झॅलीन म्हूण झॅलीन आनी बेस गिटार अँड्रू म्हूण दितालो. आतां म्हणटच तुवें सद्याक आतां तूं कोणाचो तियात्र वाजता? जॉन मॉरिस. जॉन मॉरिस. आनीक जे संगीतकार तुका तुज्या सांगाताक मेवल्यात तातलो भितर तुका कोणाचो चड उगडासो चड मोगसो जाता? कारण जाच्या लागच्यान तुकाय संगीत वाजोवंक सहयोग मेवलो जावं खुशी भोगली. तो कॅज कॅज म्हणटा बॉम्बे आजबी आनी ड्रामर प्लस ट्रम्पेटर तो आनी एकलो मगे पिटर लबो माजता म्हणटा पिटर लबो फ्रॉम दवरतले आंबोरा पडटा गेलो मागीर आनी जायते जाणां हांवें म्हाका तुकडे आसना पळय म्हणटच आयज तुवें 4,000 वयर तियात्र वाजल्यात आनीक जायतीं कांतरां वाजल्यात. कांतरां एका तियात्रा फाटल्यान 12-13 आनीक आदीं 17-21 मायज आसतालीं मायज आसतालीं म्हणटच तीं लाखांचेर पावतलीं. हय सोड म्हणटच हीं कांतारां तूं वाचता आसतना तुका तांकां सोंपेपणी संगीत करूंक जातालें? हांव तें पयलीं बरोवन घेतालो बरोवन घेतालो आनी मागीर बॅकग्रावंड बरयता तें इंट्रो बिंट्रो घातालो आनी बरयतालो आनी केन्नाय ऑन द स्पॉट येयलें जाल्यार तेंय करूं तियात्रां मातशें ऑन द स्पॉट कितें बरोवन तेका बॅकग्रावंड घालून बरोवपाक टायम नासतालो आनी तेन्ना मागीर तेंगे ते ताकेत करताय म्हणटा सगळें स्कोर बरोवपाक मेळना. पळय आदीं जे तियात्र जाताले आनी आयज जे तियात्र जातात हातूंत कितें तरी फरक आसा? जायत डिफरंस आसा. आदीं बरें जातालें काय आतां बरें जाता? आदीं जातालें बरें